बाळूक जेजू लागी मागणे. ए आजपंच्या जेजू बाळका, आमच्या बेसार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुझे मुखार सरपडून आमी मागता. तुझे इतले बिरमोतीन बरलेले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुंचाक सदां सर्वदा आमेन. अर्घ मागणे. एबो उद्दार बाळूक जेजू, तुझे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हड उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटूंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाजी मोरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन.